आमी उदक विकते हाडटा, हॉटेलांचे ते बिजलेरीचे बाटल्यो आमी विकते हाडटा आनी पियाता आनी जेवणाक वापरता, आनी आमी करतले कितें? कितके दीस म्हणून पयशे आमी वेस्ट करतले आमचे? यांच्यानी जोडपाचे हांगा कोट्यांनी रुपया आनी आमी मरपाचे. म्हाज्या लिव्हराक प्रॉब्लेम जाला, हेच्या हे पळय किडनीक हेचे किडनीक प्रॉब्लेम जाल्लो आसा पळय, तो सफल जाता. अबे त्यांच्या घरांना इलेक्ट्रिसिटी जाल्ली आसा उदक पिवनचे. आमी आतां करचे कितें? आमच्या आरोग्याचेर, आमच्या जिवाचेर, आमच्या आरोग्याचेर उचललो आसा हो. हेका कितें शिक्षा ही आमकांच करची पडटली सरकार. हेची एसटीपी घालून घेवची सरकारान, सगळ्यांनी येवचें हांगा. इलेक्ट्रिसिटी परत तोडचे. हांव इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टरा कडेन मागता, तेका जर हप्तो पावोंक ना, तेका जर सुटकेस पावोंक ना जाल्यार ते इमिजिएटली तेजी इलेक्शन तोडचे. तो खंयचोय वता म्हणजे सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां वता, आमी एका कशेंच सोडचे ना. बोरवेल मारून दिली, 20 वर्सां जाली आमकां उदकच ना म्हणून सरकारान बोरवेल मारून दिल्ली आमकां. सो तो बोरवेल आसूनय आमकां उदक मेळना आता. अशी परिस्थिती, बिकट परिस्थितीन आसा. उदक सोडटा घाणीचे, त्या खातीर तुमचो हे घाणीचे उदक सोडल्या कारणान ही बाय तशी ही बाय आणि तशीच बोरवेल दोनूय आमच्या पिड्यार जाल्लेले आसा. ते उदक पिण्या लायकीचे ना ते. नाव सांग तुझे. माझे नाव बुद्धू सदाशिव बाणावलेकर. हांव झरवाड्यात जालो आज म्हाका 75 वर्सां जाता. आनी ही आमची झरवाड्याची मेन आमची बांय. हो आमचो झरवाडो कित्याक हांगा मोठी झर आहा आनी ती एका जानेवारी म्हयन्यान पासून पाणी आसता, मागीर तिचें पाणी नासता. पूण हे बांयशीर आमी सगळे हे आमी जगताले. कितें जालें ही केन्ना ती नासली, ती सुकताली बांयाचा करता करता. पूण आतांच्या ह्या 1 वर्सा सगळें पाणी पिड्ड्यार जालां आनी ते बांयचें पाणी आमी कोण खायना. कारण गोवोरमेंटान 2दां तिचे तपासणी केली की तेन्ना तांकां ती सामकी तांकां तिचे हे खंय पिड्ड्यार म्हणून मेवळे. आनी तद नंतर आमी सगळ्यांनी मेळून ताका सांगलें अशें अशें आमचें जालां, तुमी दुसरे कडेन कितें करा. पूण ते कशें आमचें आयकना. हे आमच्या तेचे पासून कितले लोक आमी सीक जाल्या, कितल्या लोकांक आमकां आयज दुयेंस जाला ह्या उदका पासून. आनी हे उदकाचें केलें तितूनसून सरकारान कितें केलें, आमकां पायपलायन वयर ना म्हणून तेंच्यांनी आमकां ही ट्यूबवेल बांदली. तिकाय तशेंच जालें, तिचेय तांणी पाणी तपासली, तिचेय तशेंच जालें, तिचेय पाणी आतां कोणाक खायना. आमकां आतां विकत पाणी हाडून खावचें पडटा. अशें आमचे हाल अपिश्टान जाल्ले आहा. ती आतां कितें तुमी येयल्यात भाग्यवंत कशें, पूण तुमी तेचेर खूब मातशें इंट्रस्ट दिया आनी आमकां सरकारानूय हेचेर करून हेचेर आमकां थोडं आमकां काडून आमकां हितूनसून हेका सांबाळा. कित्याक पोल्यूट जाला उदक? हे ते वायट तेणी हे सोडले, सेप्टिकाचें उदीक सोडलां. हे हांगा जशी सायडीक उदक आहा ते खातीर ते व्हडला ते बांयक गेला आनी बांय व्हडली आनी त्या उदकान हे बांय वयर दिसता. आनी तुमी कंप्लेंट बीन दिला ऑलरेडी? आमी कंप्लेंट दिली, सगळी कडेन दिली. आमी हेल्थाक दिली, दुसरे आतां प्रदूषण मंडळाक दिली, पोल्युशन बोर्डाकूय कंप्लेंट दिल्या. त्यांच्यानी क्लोजर काढला तांकां, पूण ते कशेंच सस्पेंड करिना. आपले कमर्शियल एक्टिविटी सगळे जे बंद करपाक सांगले, वेवसायीक कितें तुमच्या सगळे बंद करपाचे, ते कशेंच बंद करिना. आनी येयले न्ही हेल्थान, शिवोली हेल्थ सेंटरान तांकां डिस्कनेक्शन लायट केल्ली. ते मागीर एपिलाक गेले, एपिलाक वचून तांकां ती रिकनेक्ट केली. रिकनेक्ट करून आतां परत प्रदूषण मंडळान ती तांकां सस्पेंड केले ते केलेत. हेल्थान परत एकदा हे पाणी तपासले आनी ते सगळे रिपोर्ट नेगेटिव्ह येयल्ल्या कारणान हे लोक कशेंच ते उदक वापरूं शकनात. हे जर लोक उदीक वापरले, हे पाणी जर वापरले जाल्यार लोकांची परिस्थिती पळयात कशी जाल्या. ती सगळे लोक शीक पडटा, तांकां भायरा जाता लोकांक. आनी हे पियोवपाचे लायकीचे उदक ना. सरकारान आमकां ह्या वाड्या वयल्या लोकांक पायपलायन आसा खरी पूण उदक ना, बोरवेल आसा खरी पूण ते उदक पियोवपाक शकना. तेन्ना आरोग्य मंत्र्यान आणि चीफ मिनिस्टरान, मुख्यमंत्र्यान हेचेर ताबडतोब लक्ष घालचें. आणि हे जे हॉटेल जे बेकायदेशीर चलता ते सगळे बेकायदेशीर हॉटेल बंद करचे आणि त्यांचे जे सेप्टिकाचे उदक जे सोडलेले आसा तेचेर ताबडतोब ॲक्शन घेवची, अशी आमची सगळ्या लोकांची मागणी आसा. सदाशिव बाणावलेकर. आमकां उदक न्ही हांगा अजिबात ना. आमी सांगप म्हणजे विकतें उदक हाडून खाता, वापरता सेपरेट. पण कितें तरी आमकां सगळं म्हणजे हेल्थ इश्यूज खूब प्रॉब्लेम जाला आमकां.
सो आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की आमकां हे उदकाक लागून कितें तरी हेल्प करूचो. पल्लवी वेदेश बाणावलीकर. आमच्या गांवाचेंच नांव आसा झरवाडो आनी आमकां हांगा उदकाची इतकी टंचाई आसा की आमी सफर करता उदका खातीर. एक उदकाच्या थेंबा खातीर आमी कतरयता आनी ते आयज आमकां उदक विकतें हाडचें पडटा. ही आमचेर पाळी येयल्ली आसा. नॅचरल स्प्रिंग म्हणटा आमी आतां वेल, ती जर कंटॅमिनेटेड जाला आनी आमी तेतूनच आमी सफर जाता. ओके. आनी आतां आमी डेव्हलपमेंट म्हणटा, हॉटेल्स करता, इंटरनली ते आपले बरे फॅसिलिटी मेंटेन करता. पण झोपडपट्टी तो काळ याद येता जेन्ना ड्रेनेज भायर सोडटा, हे तेंच्यांनी आतां चलयला. म्हणजे इंटरनली ते मॉडर्नायज जाला काय एक्सटर्नली मॉडर्नायज जावपाक जाय हो प्रश्न आसा. आनी जे कंटॅमिनेटेड उदक आमी पिता तो आमच्या हेल्थाक कितलो सफर करता. म्हणजे ते हॉटेलां बांदता ते ऑन वॉट सर्कमस्टन्सीस बांदता, ते आमच्या बेनिफिटीक बांदता, ते फक्त तेंचे बेनिफीट पळयता. आनी विलेजर्स कित्याक सफर करपा जाय हेच्या खातीर. हांव सरकारा कडेन इतलेच मागणें करता, तुमी डेव्हलपमेंट करा, सगळें करा, कितें करता तें करा, पण विलेजर्स आर द मोस्ट इम्पॉर्टंट पर्सन. जर विलेज ना अस्तित्वच ना जाल्यार कितें फायदो आसा. फुडले पिढीक आमी फ्युचर कितें दितले. रावा. नाव कितें? म्हजें नांव दिक्षा कलांगुटकर. आमकां न्हू उदक हांगा खूब त्रास जाता आनी जें आमकां उदक आसलें बरें ते हॉटेलाचें तें कांय घे मेळ्ळा. आमचें सगळें उदक घाण जालें. आमी पिवपाक सुद्दां उदक विकतें हाडटा. आमच्यो बांयो आसा पूण सगळ्यो पिड्या जाल्यो. जर तर गव्हर्मेंटांचें बरें कितें तरी करचें आनी आमकां उदकाक बरें मार्ग दिवचो, नाल्यार आमी सगळीं बायलो आनी दादले मेळून हांगा आमी मोर्चा काडटले. हें आमचें फायनल डिसिजन. मोर्चा खंय व्हरतले तुमी? पंचायतीचे. आमची पंचायत आहा न्हू, तेंच्यांनी आमचें कितें जाय घेवंक जाय न्हू. मातशें हातीन कितें तरी आमकां पळोवंक जाय. आमी सगळे लोक उदकाक त्रासान पडल्या. मेन म्हणजे आमकां नळाचो एक थेंब येना 4 वर्सां जालीं. आमी बांयचेर आमचें लायफ सगळें चलता, पूण ह्यो बांयो जर पिड्ड्या जाल्यो आमी कितें खातले आनी कितें जेयतली. आमचे कडेन ऑप्शन कांयच ना. नाव सांग. सारकें उदक येना नळांसून, एकूय थेंब पडना. 5 वर्सां जालीं नळांसून थेंब पडना. दुसरें म्हणजे न्हू बोरवेल मारले ते उदक पिड्ड्यार जाला. उदकाक आमकां खूब त्रास जाता आनी कोणूच एक्शन घेयना तेजी. सध्या तुम्ही उदक खंयचें खाता? आमी सद्या हेंचें उदक वयलें हाडून खाता, पयसून हाडचें पडटा. आनी बाकीची बिसलरी वापरता. आनी म्हाज्या मिस्टराक किडनी प्रॉब्लम आसा, सो आमी कसलें उदक पिवंक शकना. पळय नाव सांग तुजें. हांव उमेश कोलवाळकर. गेली 10-15 वर्सां जालीं ह्या वाड्याक आमकां उदक ना. हांवें खूब प्रेस कॉन्फरन्सां घेतली, मोर्चा येयलो PWDचेर, पूण कोणेनूच अजुनूय कांयच आमकां हेल्प करूंक ना. आमी खूब लेटरां सुद्दां केली PWDक, पूण कांयच फायदो जायना. मागीर आमचे 2 बाय आसा, एक स्वता म्हाजी बाय आसा आनी एक वनदेवी टेम्पलाची बाय आसा. त्या बायचे लोक आमी खाताले उदक. अजून म्हाज्या बाय पर्यंत पावोंक ना. हे जे ते केला तेणें न्हू नराधामान, हांव ताका नराधाम म्हणटा आनी हरामी म्हणटा. ह्या हराम्यान आनी ह्या नराधामान जें कितें केलां न्हू, आमच्या जिवाचेर पेटलां तो उठला न्हू, तें बरें करूंक ना तेणें. आनी ते देव ताका केन्नाच सोडचोय ना. हे हॉटेल 2019 तेणें बांदपाक सुरू केलें आनी सगळी जी घाण आहा, वेस्टेज आसा, ती सगळी ताणें सकयल सोडली. आनी तें उदक घाण उदक ते वनदेवी टेम्पलाच्या बांयन गेलें आनी आमची जी ट्यूबवेल आमकां सरकारान मारून दिल्ली, उपकार केल्ले आमचे नाम लिना, आमचेर उपकार केले आमकां उदक ना म्हणून, तेवूय ट्यूबवेलीचें आज उदक पिड्ड्यार जाल्लें आसा. आतां आमी वयचे खंय? 2019 जेन्ना ती बॉडी आसली पंचायत बॉडी, हेजे कडेन पॉल्युशन बोर्डाचें लायसन ना, हेल्थाचें लायसन ना, हेजे कडेन कसलीच परमिशनां ना. हेणें फक्त कोट्यांनी रुपया त्या टायमार 2019 हे पंचायतीक कोट्यांनी रुपया दिवन हेणें लायसन घेतला, ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट घेतल्या. आनी तेजी 52 विलां आसा म्हणून कनेक्शनां दाखयता. 52 विलां तेजे कनेक्शनां आसा आनी पंचायतीच्या ऑक्युपन्सीचेर दाखयता 51 विलां आसा म्हणून. आतां एक विलाचें कितें जालें गडबड गोंधळ तो म्हाका खबर ना. आनी तितूंची 28 विलां तेजी कमर्शियल केल्या तेणी. त्या कमर्शियल विलाक सुद्दां पंचायतीचे कोणाचेच ताका परमिशन ना. आनी वो बेकायदेशीर ही कमर्शियल करता एक्टिविटीज, ती आमी मागता सरकार. सावंत सरकारान जर पयशे घेवंक ना, कोट्यांनी रुपया जर ताका पावोंक ना, तो इमिजिएटली एक्शन घेतलो आनी हे हॉटेल तेजे सील करतलो आनी मोडून उडयतलो. ना जाल्यार हांव PI कडेन गेलो, PI आमी कंप्लेंट दिली. तेन्ना PI म्हाका सांगलें, पळय सर म्हणू लागलो, आपूण काय एक्शन घेवंक शकना, आपणाक पावर ना, आपूण फक्त ताका आफोन हाडून सांगूंक शकता म्हणलो. आनी आमी तर आतां कायदो हातून घेतलो आनी हांकां तर मारून उडयले नराधमांक. कित्याक छत्रपती शिवाजी महाराजांची हांव एक सिरियल पळयतालो, ते सिरियलीन जिजाबाईचो एक डायलॉग आसा. ती कितें म्हणटा, माणसाच्या रक्ताला चटावलेल्या प्राण्यानं आणि माणसाच्या किंवा जनतेच्या जीवावर उठणाऱ्या जरासंधाला किंवा नराधमाला
हरामी लोकांना गोळ्या घालूनच ठार मारलं पाहिजे म्हणटा तशें ह्या लोकांक गोळ्या घालूनच ठार मारलं पाहिजे आणि कायदो आमी एक दीस हातीन घेतले जर सरकार आमकां सहकार्य करिना आणि हे जे कितें जें चलयलां ते बंद करिना जाल्यार हेका आमी जिवार उठतले भितर सरून तांकां जिते मारतले हे सरकारान लक्षांत दवरचें कित्याक आमी खरेंच आमी देवा कडेन तांकां बरें रावचें म्हणटा पॉल्युशन कंट्रोलाचे तांच्यांनी आमकां खूब सपोर्ट केलो हेल्थ आसा ऑफिसर शिवोले साधना शेटे तिने आमकां खूब हेल्प केलो सपोर्ट केलो तिने डिस्कनेक्शन ऑर्डर काढली आमचे पयल्या हेका कंप्लेनान तिने सगळे तिने तीनना तिने हांगा येवन रिपोर्ट चेक केले तीननाय तेजे कंटमिनेटेड मेळ्ळे पिड्ड्यार जाला उदक मेळ्ळें म्हणून तिने डिस्कनेक्शन मारले आनी पणजे धाडले पणजे जी डेप्युटी डायरेक्टर आसा हेल्थ तिने ती स्टे ऑर्डर दिली हांकां पयशे खावन स्टे ऑर्डर दिली हांव पयशे खावनूच म्हणटा कित्याक तर तिने आमकां कंप्लेनंतांक आफयले ना आमचे आयकून घेतले ना हियरींग घेयनासतना पयली स्टे ऑर्डर दिली मागीर ती हियरींग घेता आणि मागीर जेन्ना आमी दोगूय जाण गेले श्याम आनी हांव गेले तिचे कडेन आनी तिका जेन्ना तापोवन काडली तिका सरळ सांगलें तुवें कोट्यांनी रुपया घेतला आनी स्टे ऑर्डर दिला म्हणून तेन्ना ती भियाली आनी परत तिने प्रोसेस सुरू केलो आणि तिने आपले वयले आंग काढून घेतल्या आणि ह्या डॉक्टराक सांगलें आतां तूंच डिसिजन घेन म्हणून आणि तिने इमिजिएटली डिसिजन घेवन परत तिने चेक केले सगळे रिपोर्ट केले सगळे आणि परत तेवूय कंटमिनेटेड केले मागीर परत तिने डिस्कनेक्शन ऑर्डर काडली आमी ती ऑर्डर घेतली आनी हांगा गेले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान गेले तेन्ना तो म्हाका तो सांगता येई सांगता की आपूण ताका आनीक 15 दीस दिता म्हणून हांव म्हणलें 15 दीस तूं कित्याक दिता हांव म्हणलें प्रेसाक हाडटा आतांच तेन्ना भियालो आपूण 7 दीस तरी दिता 7 दिसूय दिवंक मेळचे ना म्हणलें ताका ऑलरेडी आमी 7 म्हयने दिल्या म्हटलें तुका आनीक 7 दिसूय दिवंक मेळचे ना तेन्ना म्हणलें ताका आपूण 48 वरां तरी दिता हांवें म्हणलें दी 48 वरां आनी दुसरे दिसा 11:30 तेजे डिस्कनेक्ट केली डिस्कनेक्ट करना फुडें त्या रातीक आमकां भरपूर फोन हेज्या एजंटाचो तुमच्या देवळाक कितें जाय तें सांगा आपूण की जाय तितकें दिता तुमकां कितकें जाय तितकें दिता आमी हाडलें ना कशेंच हाडलें ना आमी हाला ना तें पळोवन तो वेकेशन बेंचान हायकोर्टाक गेलो आनी ताणें स्टे घेतली आनी ताका 6 वीक दिल्ले आसा STP घालपाक ताणें STP घालूं ना 52 विला आसून ताणें STP घालूं ना विदाउट सिवेज ट्रिटमेंट प्लान ताका पंचायतीन परमिशन दिल्लें आसा लायसन दिल्लें आसा ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिल्लें आसा ती ताणें विथड्रॉ करची पंचायत तर विथड्रॉ करिना जाल्यार पंचायतीचेर आमी विजिलन्साक वयतले आनी विजिलन्साक सांगतले हेजेर तुमी पंचायतीचेर एक्शन घेया आनी जेणे कोणी रेजोल्युशनाचेर सायनी मारल्या प्रोपोज केला सेकंड केला सपोर्ट केला तांकां सगळ्यांक डिसमीस करा तांकां डिस्क्वॉलिफाय करा अरेस्ट करा आनी भितर उडया म्हणून सांगतले आमी कशेंच ताका सोडचे ना जो पर्यंत आमचे बांयचें उदक आमकां खावंक मेळना जो पर्यंत आमकां ट्यूबवेलीचें उदक खावंक मेळना तो पर्यंत हेंकां आमी कशेंच सोडचे ना हेंच्या जिवार आमी उठतले ते जिवार आमच्या जिवार उठले तशें तेन्ना हांव सरकारा कडेन मागता तुमकां जर आमी कायदो हातीन घेवपाचो ना आमी जर क्रायम हेंच्यांनी ऑलरेडी क्रायम केल्लो आसा हेल्थान सुद्दां म्हटलां वॉटर रिसोर्स पिड्ड्यार जावं आमच्या मेजर क्रायम म्हटला हेल्थान तेच्या हितून म्हटलां ताणें रिपोर्टार म्हटलां तेन्ना हो मेजर क्रायम हेंच्यांनी केल्लो आसा अजून कोणूय तेजेर एक्शन घेयना पुलिसूय घेयना सरकारूय घेयना तेन्ना मागता सरकारा कडेन हेजेर जाता तितके बेगीन एक्शन घेवचें